आकाश कातर हाडपा विसरले तुषार हाडपा विसरले 왔어 왔어 왔어. एक मिनिट आशीष त्या बाहेर आलं की त्या बाहेर तसेच राहा गिरीश रे असतो तो 1 2 3 ये पाच जागो दिया ना आमका असं जाऊ दे आणि जागो दी बस बघा शिवदास रे शिवदास लोक बेटे मासो हरा फोटो काढ अब आंगा पे यो शिवदास भाई उयो ते मला तर पडलं हा बाय हे साइड हा याडी पोय हा बाय मला बाय आशीष तू बेटे आशीष बेटे रे यार आशीष ओ बाय वर पाय मागं आशीष यार आशीष बॉस मध्ये येतात सगळे गेले आता किती आले पोहत ती वेस्टी ती मागीर ती मागीर पेटे तुम्ही पेटे ना तू पेटे मागीर मागीर जागो दिया जागो दिया अबे काय यो म्हणजे बाय यो बाबा यो चलो हॅपी बर्थडे मोठ्या नाही बाय नाही बाय तिच्या केक काय ना लाईव्ह करतोय चलो लाइव चलो बात पहिले केक कट्टा तो केक कट्टा भेटो तो आयज आमचे पयलीं म्हटल्यार सगळ्या गोंयकारांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे आयच्या दिसा
आमची 2 ऑफिस ओपनिंग जाले आयज. पयले शिरोड्या ह्या मतदारसंघाची कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफिस ओपन जाले आनी आतां प्रियोळ आयज आमी माशेल हांगा आसा बाजारांत आनी हांगा आमचे ऑफिस ओपन आयज जाल्ले आसा. माशेल आनी आमचे प्रियोळ मतदारसंघ आनी शिरोड्या मतदारसंघ हे दोनूय वन ऑफ द म्हणजे टॉप 5 जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितून येता. प्रियोळ मतदारसंघात जे काम चल्लां फॉर्मा आमची मिटींग जाल्या उपरांत जे हांगालो जो स्थानीक आमदार आसा त्या आमदारान इन्स्टिगेट केल्या उपरांत भुरग्यांनी जो नेट धरलो कित्याक त्या भुरग्यांक आरजीचो इन्सल्ट म्हटल्यार आपलो स्वताचो इन्सल्ट कसो दिसलो आनी तेंच्यांनी जे काम नेटान करपाक चालू केले. आयज प्रियोळ मतदारसंघाच्या प्रत्येक गांवांत रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावले. लेट्स हेल्प गोवाच्या अंडर तेंच्यांनी कितलीशीच घरां सॅनिटायज केली. कितलेशे घरां लोकांक वॅक्सिनेशन सेंटराचेर येले. फ्लड रिलीफाक जाल्यार तेंच्यांनी वागुर्मे जे काम केलां भुरग्यांनी खांडेपार वचून जे काम केलां ते म्हणल्यार अनबिलिवेबल. म्हणल्यार चिंतपाक पासून शकना की गोंयकार विदाउट पयशे दिनासतना पयशे तांकां फंडींग दिनासतना ते ह्या लेवलाचें काम करपाक शकता म्हणून दुसऱ्या गोंयकाराक लागून. आयज हे जे तेंचे कमिटमेंट आसा गोंय साल्वार करपाचें आनी हो प्रियोळ मतदारसंघ जिखोवन हाडपाचो. कित्याक गोंय जर आमी जिखतले आमी जर आमचो सरकार घडयतले जाल्यार प्रियोळ मतदारसंघ खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक हांगली जी भुरग्यांची ताकद आसा जे तेंचे काम ते करतात अवेरनस काम करतात ते लोकांक हेल्प करपाचें काम करतात इश्यू रेज करतात डिफरंट इश्यूचेर ते काम करतात. हे भुरगे जे ऑर्गनायज वेन आयज जी यूथ जे आमचे फुडें सरल्यात आनी हो प्रियोळ मतदारसंघ असो आहा की हांगा जे कॉम्बिनेशन आसा आमचे जाणटे भुरगे आनी ल्हान सो ह्या तिगांचे जे कॉन्ट्रिब्युशन आसा पळय ते नेक्स्ट लेवलाचे कॉन्ट्रिब्युशन आसा आनी सगळे वांगडा युनायटेडली काम करता. इज द बिगस्ट थिंग. म्हटल्यार अशें न्हू की हांगा भुरगे यूथ आसा म्हणून जाणटे येना म्हणून. हांगा जाणटे तुमी मुद्दाम ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर फावट मारशात जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटले जे जाणट्यांनी डिफरंट लेवलचे गोंय पळयल्ले वेगळे गोंय पळयल्ले. ते गोंय आयज कशें नाश जाता ते गोंयचो कशी पाड पडटा हे ते काळजान घेवन आमच्या भुरग्यांक ते गायड करतात. त्या भुरग्यां वांगडा वावरतात. अशें न्हू की एनर्जी लेवलान खंय तरी ते फाटी पडटा म्हणून. जे आमची युथाची एनर्जी आसा सेम एनर्जीन ते आयज जाणटे काम करता. इतल्याक लागून की तांकां दिसता की आमचे जे फुडली पिढी येतली फुडले जे भुरगे येतले फुडले जनरेशन येतले ते सुखी रावपाक जाय. ते गोंयकार म्हणून प्राउडली नेटान भोंवपाक जाय गोंयांत. आनी हांव सगळ्या टिमी कडेन मागता जे तेंच्यांनी आयज नांव दवरलेलें आसा प्रियोळ मतदारसंघान जे आरजीचे भुरगे म्हणून कसली कॉर्नर मिटींग जावं पोगो रॅली जावं प्रियोळ मतदारसंघाचे भुरगे सगळ्यांत पयलीं पावतात. खंयच्याय गांवांत जर असली मॅनेजमेंट करपाक जाय ट्राफीक मॅनेजमेंट करपाक जाय स्टेज मॅनेज करपाक जाय आनी कितें खुर्च्यो लावपाक जाय जाल्यार ही टीम सदांच फुडें आसता. पयलीं पासून आमी नोट करता तांकां. सो ह्या भुरग्यांनी युनिटी अशीच दवरची अशेंच तेंच्यांनी वांगडा रावन काम करचें. कित्याक ही जी मूठ तुमची घट जाल्या ही मूठ जर सुटली जाल्यार सगळे काबार जातले. ही मूठ जितली घट उरतली तितले आमी स्ट्रॉंग जातले आनी लोक येतले ह्या मुठीर मूठ दवरपाक आनी मूठ आनी घट करपाक. हेतून आमकां रॉकेट सायन्स ना की कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी कशें जिखतले आनी कितें करतले. जितले आमी लोकां मेरेन पावतले लोकांक कनेक्ट करतले आनी ते तुमी करीत आसात. आयज तुमची डोर टू डोर कॅम्पेन गांवांत प्रियोळ मतदारसंघात हांगलो जो स्थानीक MLA आसा तेणी जातीचें राजकारण करून तेच जातीच्या लोकांक जेंच्या कडेन तो राजकारण करता तांकां कशें सकयल दवरला तांकां कशें दामून दवरला आनी आपूण आपली संपत्ती दिसान दीस कशी वाडयला हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी ते आमी ह्या फुडें जशें इलेक्शन येतलें तेन्ना आमी दाखयतले विविध प्रूफ दाखयतले डेटा घेवन दाखयतले की हेणी समाजाच्या नांवाचेर जे राजकारण केलां ते समाजाक आयज तेणी कशें सप्रेस दवरला डिप्रेस दवरला सकयल दवरला. हो हांगलो जो MLA आसा तो दुसरे जे ढवळीकर बंधू आसा तांकां टार्गेट करता. आयज हांगा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दीपक ढवळीकर आनी गोविंद गावडे हे दोगांचें राजकारण चलता. पूण तें राजकारण सोंपोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स येयल्ली आसा आनी काम चालू जाल्लें आसा. तुमी पळोवपाक शकता आयज आमच्या वांगडा जे भुरगे आसा
जाणटे आसा ते कितल्या उमेदीन आसा आणि कितल्या उमेदीन तेंच्यांनी हे ऑफिस सेटअप केला. हे ऑफिस पासून आमकां आशिशान आमकां डोनेट केल्ले आसा, इलेक्शन जायसर आमकां यूज करपाक दिल्ले आसा. हांगा जाल्यार तो रेंट घेवन दुसरें कितेंय करपाक शकतालो, पूण तेणे चिंतलें की आमचे भुरगे जितले काम करता तेंच्या नाल्यार गोंयांक लागून जर ऑफिसाचे यूज जाता जाल्यार जावं दी म्हणून विदाउट एनी डाउट आरजीचेर डाउट घेनासतना तेणी ऑफिस डोनेट केलें. भुरग्यांनी रातभर रावन हे ऑफिस आतां फाटल्यान फोम बोर्ड्स लायले, कितें लायलें, डेकोरेशन केलें. हे भुरग्यांचें डेडिकेशन. हांगाचो गोविंद गावडे आनी दीपक ढवळीकराचें जें राजकारण चलता ती लोकांक सांगपाक सोदता, उगडास करून दिवपाक सोदता की होच गोविंद गावडे पयलीं ढवळीकरा कडेन पीए म्हणून आसलो. तेंचें जें राजकारण आसा, तेची जी राजकारणाची बालवाडी जी आसा पळय ती ह्या ढवळीकरानूच सुरवात केल्ली. सो त्याच स्कुलांच्यान तो भायर सरला. सो तेच्या कडल्यान कितें बरें जातलें म्हणून अपेक्षा आमी दवरची न्हू. ढवळीकराचो जो दुसरो भाव आसा दीपक ढवळीकर, तो तर लोक सगळेच जाणासूर म्हाका दिसना लोक तेका ह्या फावट मतां मारतले म्हणून. गेल्या फावटी थोड्यांनी मारली, पूण ती चूक म्हाका दिसना ह्या दोगांय राजकारण्यांक मारून प्रियोळ मतदारसंघातले लोक ही चूक परते करतले म्हणून. हे आयज यूथ विदाउट एनी मनी पॉवर, विदाउट एनी माफिया बॅकिंग आयज भायर सरलेले आसा. फक्त देवाच्या नांवान, लोकांच्या आशिर्वादान आणि हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी फॅमिली आसा त्यांच्या नेटान, त्यांच्या जोरार आमी सगळ्या प्रियोळ मतदारसंघाच्या लोकांक सांगपाक सोदता की आयज आमी जे मतदारसंघात आमी इलेक्शनाक देंवतले, आमकां जाय प्रत्येक गोंयकार जेका दिसता प्रियोळ मतदारसंघान बदल घडपाक जाय, प्रियोळ मतदारसंघान आरजी येवपाक जाय आणि आमचो आरजीचो सरकार गोंयांत येवपाक जाय. कोणाक कोणाक दिसता तेंच्या कडेन मागता की तुमचें पार्टिसिपेशन आमकां जाय. ह्या मतदारसंघ हो जर मतदारसंघ आमकां जिखतलो, कित्याक ह्या फावटी पयशांचो पार करपाचें आहे राजकारणी. पयशांनी लोकांक विकते घेवन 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 60 वर्सां आमकां ह्या लाचारीन तेंच्यान धुकल्ले, ह्या गुलामगिरीन आमकां धुकल्ले. 500 रुपयांक आमकां तेंच्यानी लाचार केल्ले आसा. एक जॉब मेळटलो, एक धंदो करतले जाल्यार लाचारी घेवन, गुलामगिरी घेवन आमकां तेंच्या पांया कडेन वयचें पडटा. हे जर बंद करतले जाल्यार प्रत्येक स्वाभिमानी प्रियोळकाराक, प्रियोळ मतदारसंघाच्या वोटराक, गोंयकाराक पार्टिसिपेट जावचो पडटलो ह्या रेव्होल्युशनान, ह्या चळवळीन, ह्या क्रांतीन. ही क्रांती, ही चळवळ आयडियोलॉजीची आसा, विचारांची आसा. ही चळवळ व्हायलन्साची न्हू. आमी जेन्ना आमकां रेव्होल्युशनरी म्हणटा तेन्ना आमी प्राउडली सांगता की आमी नॉन व्हायलन्स करता. आमी केन्ना व्हायलन्सान बिलीव करिना आनी बिलीव करचे बी ना. आतां आमकां जे पार्टिसिपेशन जाय लोकांचें, ते पार्टिसिपेशन कशें जाय? आमची पोगो पॅम्पलेट घेवन भुरगे दारादारार वयता, लोकांक अवेरनस क्रिएट करता, गोंय कशें वाटोवपाचें ते अंडरस्टँड करता, लोकांच्या गांवांत वचून तेंचे इश्यूज कितें आसा, तेंचे समस्या कितें हे जाणून घेता, तेंचेर सोल्युशन काडपाक ट्राय करता आनी आमचो गांवचो आनी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मॅनिफेस्टो रेडी करता. ते एक जालें. जर कोणाक दिसता तेंच्या गांवांत हे भुरगे जेन्ना येतात आमच्या आरजीचे, तेन्ना हे क्रांतिकारी जेन्ना दारार पावतात तुमकां दिसता तुमच्या वाड्याचेर, तुमच्या गांवांत तुमकां भोंवपाक जाय, 6:30 जावन ते स्टार्ट करता डोर टू डोर कॅम्पेन, जाल्यार तुमी तेंकां जॉयन जावपाक शकता. घरा बसून टीव्ही पळोवन टायमपास करून क्रांती जावची ना. तुमकां जर दिसता बदल घडपाक जाय जाल्यार तो बदल तुमकांच घडोवचो पडटलो आनी तो बदल घडोवपाक तुमकां तुमच्या कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरचें पडटलें. कोण तरी दुसरो येतलो तुमच्या गांवांत आनी तुमचो गांव साल्वार करतलो, कोण तरी दुसरो येतलो आनी तुमच्या भुरग्यांचे फ्युचर साल्वार करतलो. हे पयलींचे गजाल. ह्या राजकारण्यांचेर, ह्या पंच सरपंच हेंचेर आमी आमचे गांव दिले, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी दिली, ह्या मुख्यमंत्र्यांचेर आमी आमचे गोंय दिले की ते साल्वार करतले म्हणून, आनी आमी घरा सुशागात रावले. पूण आमचे सगळ्यांचे पर्सनल लायफ, जे पर्सनल लायफ आमी एन्जॉय करता म्हणटा ते पर्सनल लायफ आयज काबार जाल्ले आसा. आमकां पोटभर नुस्तें खावपाक मेळना, आमच्या भुरग्यांक जॉब ना, आमच्या भुरग्यांक घर ना, आमच्या भुरग्यांक आयज धंदो करतलो जाल्यार ना, आमच्या भुरग्यांक आयज घरांत सादें सारकें उदक येना, सारकी लायट नासता, रोड सारके ना, हेल्थ कॅर सारकें ना, एज्युकेशन सिस्टम सारकें ना, जाल्यार ह्या 60 वर्सांक गोंयांत कांयच जावना. पडले जाल्यार फक्त पाड आनी गोंयकारांक लाचार आनी गुलाम केले. सो एक रितीन तुमी भुरग्यां वांगडा डोर टू डोर करपाक तुमी पार्टिसिपेट जावपाक शकता. आनी सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग, हें आतां ऑफिस सेटअप केला. ह्या ऑफिसान आतां एक्सपेन्सीस जातले. हांगा आमकां टेबल जाय, आल्मार जाय, आमकां लॅपटॉप जाय पडटलो, प्रिंटर जाय पडटलो, परते भुरग्यांक आमकां पॅम्पलेट्स जाय पडटले डिस्ट्रिब्यूट करपाक, आमकां
बॅनर जाय पडटले भुरगे जे फुल टाइम काम करता कितले जे प्रियोळ मतदारसंघात जाल्यार कितलेशे भुरगे फुल टाइम काम करता दिसभर तेंच्यांनी आपली कामां सायडीक दवरले आपले धंदे थोडे दीस बंद दवरले आनी ते फुल टाइम काम करता आपल्या फॅमिलीक टाइम दिना पूण आर्जीक काम गोंयांक लागून हांगा काम करतात जाल्यार त्या भुरग्यांक सपोर्ट करपाक फायनान्शियली आमकां तुमची गरज आहे कितलेशेच लोक गव्हर्नमेंट सर्वंट आसतले जे आमकां सपोर्ट करता बिझनेसमॅन आसतले जे आमकां सपोर्ट करपाक सोदता जे भायर आसतले गोंयच्या भायर ते आमकां सपोर्ट करपाक सोदता आसतले जे लोक बरे प्रायव्हेट जॉबाक आसतले जे फायनान्शियली बरे आसतले ते आमकां सपोर्ट करपाक सोदताले आनी जे लोक कॉमन आमच्या भाशेन सुद्दां आसा तेंकाय जर दिसता तेंच्या वाटेचे कितें तरी ह्या रेव्होल्युशन ह्या चळवळीन लागपाक जाय जाल्यार तेंकां सगळ्यांक अपील करता प्लीज तुमचे कॉन्ट्रिब्युशन आमकां इम्पॉर्टंट आसा तुमचो एक रुपया बऱ्या गजालीक लावपाचे प्रॉमिस आमी तुमकां दिता बऱ्या गजालीक आमी लायतले आमी ते पयशे वेस्ट करचे ना तेजे आमी सूर मारून देबदे करून जावन थंय दुसऱ्या पार्टी भशेन आमी पार्ट्यो करपाचे ना ही गॅरंटी आमी दिता तो एवरी सिंगल रुपी जे तुमी दितले डोनेट करतले आमकां ते बरेच कामाक लागतले इतली गॅरंटी दिता सो तुमच्या कडेन अपील करता स्पेशली ह्या प्रियोळ मतदारसंघाच्या लोकांक जे लोक आयज टायम दिवपाक शकना एक्टिवली ग्राउंडार येवपाक शकना फिल्डार येवपाक शकना त्या लोकांनी भुरग्यांक त्या रितीन तरी सपोर्ट करचो कित्याक आमी माफिया कडल्यान व्हडल्या कॅसिनो कडल्यान आमी फंड्स घेयना आमकां ऑफरी भरपूर आसा पूण आमकां आयज ते घेवपाचे ना कित्याक आयज जर आमी तेंच्या कडल्यान पयशे घेतले जाल्यार तेंकां लागून काम करचें पडटलें सो आमकां तुमकां लागून काम करपाक जाय गोंयकारांक लागून काम करपाक जाय आनी ही पार्टी गोंयकारांनीच चलोवपाक जाय गोंयकारांनीच ही पार्टी फंड करपाक जाय हें एक मॉडल एक वर्ल्डाच्या मॅपाचेर एक मॉडल तयार करया आमची पार्टी आमी फंड करून आमचो सरकार घडोवया ह्याच्या पयलीं गोंयान अशें केन्नाच जावंक ना सो ते आमकां जर आमी घडयतले जाल्यार तुमचें पार्टिसिपेशन जाय पडटलें आनी आतां इलेक्शनाक फक्त 6 म्हयने उरला ह्या दोनूय आमदारांनी ऑलरेडी हार पत्करलेली आसा कोवीड टायमाचेर ते लोकांक पावोंक ना हांगालो एक आमदार आनी ओल्ड एक्स MLA दोगूय जाण कोवीड टायमाचेर पावोंक ना लोकांक फ्लड जालो तेन्ना फक्त तोंडां दाखोवन गेले लोक गाळी मारताले अक्षरशः तेंकां अशी परिस्थिती 5 वर्सां ते तोंड दाखयनात तेंचें सामर्थ्य खंय आसा तेंचें सामर्थ्य कितलें आसा तें सामर्थ्य असेंब्लीन आसा आपल्या कर्तृत्वान आसा काय नाटकाच्या स्टेजीर आसा हे सगळ्या लोकांक खबर आसा हांगा शिवाजी महाराजाचे रोल केले संभाजी महाराजाचे नाटकान रोल केले म्हणून कोण शिवाजी महाराज ना जाल्यार संभाजी महाराज जावपाचे ना ते जावपाक ते गुण हांगान जाय पयलीं म्हटल्यार घमंड मनशाक आसपाक जायना जो घमंड हांगाले MLA आसा तो गोंयच्या खंयच्याच राजकारण्यांक ना इतलो घमंड जो तो उलयता लोकांकडे ज्या घमंडान जो घमंडान तो लोकांक आन्सर करता लोक दारार जेन्ना तेच्या वयता तेन्ना लोक विचारपाचे ना येता तो लास्ट टर्म तूं BJPक राव तूं काँग्रेसीक राव नाल्यार आम आदमी पार्टीक राव नाल्यार तुजी ओन पार्टी कर आमकां फरक पडना घरा बसपाची तयारी कर जायत जाल्यार तो धवळी करूय तेवढेच पडपाचो दोगूय जाण एकामेकाचे PA जाया नाल्यार कितेंय जाया आनी कितें तुमचें राजकारण आहा तें फुडें चलया पूण तुमचें राजकारण सोंपोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स येयल्ली आसा आनी सोंपयतलेच कित्याक जे भुरगे आयज काम करता तेंच्या काळजान उजो पेटलेलो आसा तेंच्या मनान उजो पेटलेलो आसा तेंचे फॅमिलीज तेंच्या वांगडा आसा देव आमच्या वांगडा आसा आनी सगळ्या गोंयकारांचे आशिर्वाद आमच्या वांगडा आसा सो सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमचे अशेच आशिर्वाद तुमचे ब्लेसिंग आमचेर आसचे आमच्या भुरग्यांक देवाय कडेन मागणी करता की सगळे आमच्या गोंयकारांक आमचे भुरगे जे वावरतात ग्राउंडाचेर काम करतात सेल्फलेसली काम करतात लोकांक पावतात त्या भुरग्यांक तेंच्या फॅमिलीक जे फॅमिली आयज रिस्क घेवन आपल्या भुरग्यांक धाडटात घरा पुलीस आसता CIDक धाडटात आनी कोण धाडटा पट्टेवाले धाडटात तरी जेन्ना आवय बापूय आपल्या भुरग्याक फियरलेसली धाडटा तेंकां सिंपल सांगतात घरान वचून तुमकां जॉब मेळचें ना तुमकां शॉप घालूंक मेळचें ना तुमकां हें मेळचें ना तें मेळचें ना तरी ते भुरगे भायर सद्दां आवय बापूय जोडटात तर ते फॅमिलीक देवान सेफ दवरची हेल्दी दवरची तेंकां लायफान कसले त्रास जावचे न्हू जे करून ते हे जे आमचे भुरगे काम करतात तेंचे फाल्यां मायंड इफेक्ट जावपाक जाय नेक्स्ट 6 म्हयने आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या 6 म्हयन्याक जर आमी सारक्या रितीन हॉनेस्टीन ट्रुथफूल बऱ्या रितीन जर आमी काम केलें जाल्यार कितलोय पयसो वतो आमकां फरक पडचो ना जिखतले फक्त आरजी उजो जातलोच देव बरें करूं सगळे गोंयकारांक आमच्या इंडिपेंडन्स डेची उमेद करपी आयज हे दुसरें ऑफिस शिरोडा एक जालें आनी दुसरें ऑफिस आमी ओपन केल्लें आसा आनी खूब खुशी भोगता की आयज गोंयकार जावन सगळे गोंयकार एकामेकाक हेल्प करता सपोर्ट करता आनी फुडें सरता आयज हें ऑफिस बसून आमकां डोनेट केलें थंय ऑफिस आमकां डोनेट केलें आनी ते आपूण जावन फुडें सरले हें ऑफिस दिवपाक लागून
तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी रेव्होल्युशनरी गोन्स पावलेले आसा आनी अशेंच आमची जी पिरो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयूय पावलेले आसा आनी हें काम आसा आयज ह्या भुरग्यांची डेडिकेशन जी लँड आसा खूब वस्ट एरिया आसा तरी पूण हांगा आमचे भुरगे डेडिकेशन दितात चलत भोंवतात कितलेशे पयस घरां आसा आनी ते डोर टू डोर जायच्या टायमार पासून कितलेशे त्रास काडचे पडले भुरग्यांक खंय दोंगराचेर पासून अशें वयर चडून वयचे पडले कुवागाराच्या भितरल्यान चलत वयचे पडले मात आयज ते डेडिकेशन कळोन येता की आयज हे भुरगे ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही आजचो जो कॅन्डिडेट आसा ताका निवडून हाडपाक 100% स्ट्रॉंग आसा आनी हे फुडें आमचे निवडून हाडटले आयज हे भुरगे आसा ते आयज आमची जी टीम आसा ती रेव्होल्युशनरी गोन्स फॅमिली आसा ही वाडयत आसा आनीक स्ट्रॉंग करीत आसा आनी प्रत्येक गांवांनी पावत आसा फ्लडाच्या टायमार जसो मनीसान सांगले फ्लडाच्या टायमार आमकां कितलेशे प्रत्येक गांवांत आमी फ्लडाचे कडेन पावले फ्लड जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम टायमार पावना मात आमचे जे भुरगे आसले ते प्रत्येक गांवांनी पावले ज्या गांवांत फ्लड येयलो तो आनी तशेंच करून जे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जे आमचे फ्लड इफेक्टेड गोंयकार आसा तांकांय पावले आनी तांकां जाता ते भशेन हेल्प केली आमचे कडेन जाता ते भशेन आनी अशें न्हू हे भुरग्यां कडेन खूब पयशे आसा जावं आनी कितें आसा ह्या भुरग्यांनी आयज डेडिकेटली आपणाचो टायम काडून आपणाचो दीस रात एकठांय करून तेंच्यांनी गोंयकारांक हेल्प केल्ली आसा आनी ही जी क्रांती आमी म्हणटा आयज खुबशे जाण उलयता आसतले की क्रांती तुमची कितें क्रांती कितें तुमची आनी आमची खूब फकाणां पयलींय मारल्या आतांय मारता आनी मारतले फुडें थोडे जाण पण हे थोडेच जाण आसा जे तांकां जे आमचे जी आयडेंटिटी आमी राखूंक सोदता गोंयकारांची जी आयडेंटिटी जे अस्तित्व राखूंक सोदता ते तांकां पडलेलें ना आयज कित्याक तेंची पोटां भरलेलीं आसा मात आयज प्रत्येक गोंयकाराची पोटां भरलेलीं ना आमी पळोवंक शकता आसतले ह्या वाठार हो जो पिरो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वाठार आसा ह्या प्रत्येक कितलेशे गांव आसा आयज तेंची जी हालत जाल्ली आसा कितलेशे व्हिडिओ येयल्ले आसा जे उदक ना तांकां सारकी लायट ना रस्ते ना अशे कितल्योश्यो समस्या आसा आनी ह्यो समस्या वाडत आसा आमदार निवडून येयलो मिनिस्टर जालो मिनिस्टर जावन बसून हांगासले आमदारान केन्ना तें करूंक ना तांकां आजून पर्यंत आमकां म्हाका तर दिसना ही सिटी कितें लागीं आसा जी आमची पणजे सिटीक लागीं आसा फोंड्या सिटीक लागीं आसा मात हो वाठार आजून पर्यंत दुर्लक्ष केल्ले आसा हो वाठार आयज इतलो बरो डेव्हलप जावपाक जाता आनी हे डेव्हलपमेंटाची गोश्टी करता फक्त ब्रीज बांदता हे बांदता ते बांदता आनी म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट केलें आयज भुरगे प्रत्येक गांवांनी भुरगे बेकार आसा आयज जो बेकारीचो जो रेशो आसा तो वाडत आसा आनी हे दुर्लक्ष हेंचे चालूच आसा आतां परत ते कॉल लेटर दितले आनी हे दिता ते दिता म्हणून सांगतले आनी पिशान काडपाक सोदतले आयज गोंयकार सगळे शाणे जाल्ले आसा हे गोंयकार एका जाग्यार हेंचो जो जागो आसा पळय तो दाखोवपाक फुडें चल्लेलो आसा आनी प्रत्येक गोंयकार हो क्रांतिकारी आसा आयज हो गोंयकाराचो काळजान जो उजो पेटला हो उजो असोच मशाल कसो पेटतलो आनी जी दिशा आसा गोंयकारांक जी एक दिशा दाखोवपाक लागून आयज भुरगे आमचे भायर सरले आसा हे क्रांतिकारी भुरगे आसा हे हो जो आमदार आसा हो आमदार सोडून हे जे बीजेपीचो सरकार आसा आनी बाकीचे खंयच्योय पॉलिटिकल पार्टी आसा यांचो जो सरकार तुमी पयलूय तुमी नाटकां केली आतांय नाटकां केली आनी भायल्यांक तुमी जाय तशें नाचपाक दिले आनी हे जे आमचे सोबीत गोंय आसा तेजी बाट लावन ओडून चलली आयज मार्शलान बसून तुम्ही पळयता आसतले आयज कसले तेंच्यांनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन हे ते चालूच आसा आमचे बोमाचे हांगा भुरगे आसा आयज तांकां हांव एक सल्यूट मारूंक सोदता जी हांगा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगळे भुरग्यांनी मेळोन 14 स्क्रॅप यार्डां तेंच्यांनी डेमोलिश केली एक रिकॉर्ड म्हणूंक शकता आमी आख्या गोंयांत असो रिकॉर्ड खंयच करून आनी हो एग्जाम्पल आमी प्रत्येक गांवांत दिता कित्याक तांकां सल्यूट कितलेशे ऑफर येता कितलेशे आमकां खबर आसा कितलेशे ऑफर येता मात आयज ते भुरगे फाटीं सरोंक ना ते सदांच फुडें रावले आनी आपणाक पयशे ना तेंची खरें म्हणल्यार परिस्थिती तितली बरी ना तरी पूण ते आयज स्ट्रॉंग रावले कित्याक लागून आयज आमच्या गोंयाक लागून ही तेंच्यांनी एक इन्स्पिरेशन दिल्लें आसा आमकां एक फुडार दाखयल्लो आसा तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा की हे आमी आसा तुमी वचा फुडें हे पळोवन आमकां ही कॉन्स्टिट्युएन्सी ही जी पिरो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही 100% आमी जिखतले आनी हो जो आमदार आसा हो घमंडी आमदार ज्या घमंडी आमदारान लोकांक केअर करिना कितलेशे व्हिडिओ येता तुजे तूं केअर करिना आमदार हो आमदार आसा हेका आमी घरा बसयतले आनी ही जी पिरो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या नांवार हाडटले आनी हे भुरग्यां कडेन हांव मागता तुमी फाटीं सरपाचें ना कितें आसा आमकां कितें आसा प्रॉब्लेम इश्यूज कितें आसा आमकां सांगपाचें आमी सदांच आसतले सदांच पावतले सो आमी खंयच पयस ना प्रत्येक गोंय आमचें धाकटें आसा आमी रोखडेच पावतले आनी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता हे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां कडेन मागता तुमी जे दुर्लक्ष हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर केलां ते पळोवचें मुद्दम तुमी पळोवचें आपणाचें वयर सरलां आपणाचें काम सगळें जालें अशें चिंतचें न्हू आमकां गोंय
सारखे पयलींच्या भशेन हाडपाक जाय, एक सोबीत गोंय हाडपाक जाय आनी गोंय आमकां परत रिबिल्ड करपाक जाय आनी अशें आमी करतले आनी सगळ्यां कडेन मागता की अशेंच एकवटान रावया आमी आनी अशेंच आमी फुडें वचया. देव बरें करूं. उजो म्हाळशे देवीक कॉल करून म्हाळशे देवीचो कॉल घेवन आमी हांगा एक सुरवात केल्ली. आमी जो प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सीन पांय दवरलेलो आनी त्या टायमार जो आमचो ठराव आमदार आसा जो मनोजान जसो म्हणलो पयलीं PA आशिल्लो आनी तेजेच बालवाडीक तेजेच हितून शिकलेलो आसा, तेजेच इन्स्टिट्युशनान तो शिकलेलो आसा आनी तेणें तेन्ना म्हणलें आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी नाक खुपसू नाका म्हणून. नाक खुपसू नाका म्हणटा आमी व्हडली मिटींग केली हांगा. मिटींग जेन्ना बोमा मिटींग जाली तेजी कितें जालें तें सगळ्यांक खबर आसा तेजें कितें जालें तें. आनी मागीर तेजे थोडेचे गळ्यान पट्टे आशिल्ले, होवूय तो भोंवतालो कितके जाणां. आतां डायरेक्ट उलोवपाचें म्हणल्यार सगळे जाणां सगळ्यांक ओपन सिक्रेट आसा, हो तो भोंवतालो बरोबर रावंड मारतालो आनी आमचेर फातर मारपाची कारस्थान केलें तें. आनी तेच दिसा तेणें हार पत्करिल्ली आसा आनी त्या दिसाच्यान हो उजो जो भुरग्यांचो पेटलेलो आसा, हांव भुरगे जसो मनोजान म्हणलें होतो जे भुरगे आमचे प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सी भुरगे आसा एक बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक ते आपलो एक आदर्श निर्माण करता. भुरगेच न्ही, आमचे बरोबर जाणटे आसा जसो आमचो सुरेश भाऊ आसा ते एजीचे 18 ते 65-70 वर्साचे जाणटे ते भुरगे आमच्या बरोबर आयज वावुरता आनी हे फक्त फाटल्यानच्यान आमकां वच फुडें म्हणना, फुडें फ्रंटलायनीर ते आमच्या वांगडा आसता. हांगचो वाठार आमी जाणा कसो आसता प्रियो मतदारसंघ. हांगा खुबशे जे कश्ट करपी लोक खूब जाण आसा. हांगा कितकीशेच आमी जे आमचे एक कश्ट करपी समाजाचे लोक जे आसा आनी कितकीशे कुळागरां शेतां भाटांत नटलेलो हो गांव आसा आनी थंयच्यान जी चडाव आसता ते चडाव आमी डोर टू डोर काडटाना सुरेश भाऊ आमच्या वांगडा फुडें लीड करतालो. एक वेगळें एक्झाम्पल आसा प्रत्येकालो. आनी जे भुरग्यांच्या काळजान उजो पेटलेलो आसा तो उजो सादेपणान पालोवपाक शकपाना तुमी कोणूच. हो उजो असो पेटलेलो आसा की तेंचे कडल्यान एक तुमी कितकोय ट्राय करा आमकां आयज काबार करपाक. हो उजो जो पेटलेलो आसा तो सामको असो तो आतां ज्वालामुखी जाल्ली आसा तेजी. आनी 2022 आमी तुमकां दाखयतले तुमचो अहंकार, तुमचो जो लोकांक पिशान काडपाची हें आसा, जो लोकांक तुमी आयज पर्यंत दाखयलें की तुमी स्वाभिमानान जगों जाय. अशें भाशणां जाता कितकीशीं हांगा स्वाभिमान, पूण लोकांक आयज फायापणान चिड्डून दवरपाची जी चाल हेंच्यांनी खेळिल्ली आसा. जशें मनोजान म्हणलें फक्त नाटकांनी न्ही कर्तुत्वांनी शिवाजी महाराज आनी संभाजी महाराज जावंक जाय तुवें. तें खंयच हांगा दिसना. हांगा लोकांक पिशान काडपाचें, लोकांक फक्त 4 म्हयन्यान खंयच नाशिल्ले 4 वर्सां फाटल्या. आनी जेन्ना आतां 6 म्हयने इलेक्शनां उरता तेन्ना खंय तरी फ्लडान पॅन्ट वयर काडून भोंवताना दिसलें आमकां. आनी फाटल्यान जेन्ना आमी थंय गेले आमचे भुरगे तुशाराच्या मुद्दाम नांव घेता हांगा. खुबशे जे मिडिया आसा तेंच्यांनी ते फुडें घेतलेलें आसा पूण तेजें नांव खबर ना की तुशारान स्वताक टँकर हाडलो. तेजो टँकर हांगा कोणाचोच मेळना. टँकर हाडलो आनी त्या टँकरान हांवें वागुर्म्या सावयवेरें वाठारांत उदक दिलें. तशेंच आमचो शिवदास भाऊ आसा ताणें आपली रिक्षा हाडली भायर आनी बॅरलांनी उदक भरलें आनी लोकांक वांटपाक लागले उदक. इतके 4 दीस लोकांक जे भुरगे आशिल्ले ते देवळां धुलीं, मागीर कितकीशीं घरां धुलीं, लोकांची सामानां भायर दवरलीं आनी कितकोसोच हेल्प केलो. तशेंच आमचे जे राजपट्टे आसा, बिलीन आसा, कितकेशे नांवां सोंपचे ना घेवन सगळे जाणां भुरग्यांनी जेन्ना कोवीड टायमार इतके डिफिकल्ट हितूनच्यान गोंय वयताले आनी हांगाय तितकेच हादरलेले आमचे जे प्रियो मतदारसंघ आसता. आनी कितकेशे जाणांक तेंच्यांनी हॉस्पिटलांत पावयले. अक्षरशः डॉक्टरांनी तांकां थँक्यू म्हणलें, पांय पडले. ह्यो गजाली अशे भुरगे जेन्ना तुमकां मेळटा तेन्ना ते आमकां फुडें व्हरता, आमकां पुश करता आनी खंय तरी अशें दाखयता की तुमी आयज आमकां लागून हांगा उबे रावंक जाय. आयज गोंय जे काबार केल्ले आसा हेंच्या सगळ्यांनी मेळून, हे लोकांक पिशान काडलेलें आसा, ते गोंय रिबिल्ड करपा लागून आमी आयज फुडें सरल्या. आनी हे गोंय रिबिल्ड जातलें 2022 आमकां देवाची साथ आसा, मागीर जाणटे जे आसा तेंची सगळ्यांची साथ आसा. आयज हे पळोवन सगळे हारलेले आसा आनी ऑलरेडी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी डिसरप्ट करून उडयल्ली आसा. तांकां लागून डिसरप्शन जो आमी करता बाकीचे कडेन तशें हांगा सामके दोगांय जाणां, जावं तो धवळीकर जावं गोविंद जावं, हे दोगांयकूय डिसरप्ट जाल्ले आसा आनी तेंची पांया सकयल्ली जी वाळू आसा ती हे जाल्ली आसा. हे फुडें आनी उजो हो सामको पेटत वयतलो, ज्वालामुखी म्हणटा ती सामकी हे जातली. तेका लागून हांव सगळ्यां कडेन मागता जे कोण भितर आमकां भितरल्यान सपोर्ट करता, जावं हे करता तेंच्यांनी जसो आमचो आशीश भावान आयज आमकां ओपनली आपले
एक हार्ट ओपन करून म्हणटा तशें शॉप आमकां डोनेट केलें आमच्या ऑफिसा लागून. तशें तुमी तशें मनोजान म्हणलां तशें टेबलां जाय आमकां, बाकीचे वेरियस कितें कितें जाय. हांगा भुरगे आसतले तांकांय कितें तरी बारीक आमी हें करपाक जाय. पेट्रोल बील मोडून ते सद्या भोंवता, पूण थंयच्यान आमकां तुमची हेल्प जाय कित्याक हो मुवमेंट तुमचो आसा. देव बरें करूं. तुम्ही कोण उलयता? मिलिंद तुषार तेंचेर ऑन कॅमेरा. तुझा उलयता मिलिंद खंय रे? हो कोतो राज खंय? राज तुषार खंय? तुषार हांगा यो. पयर आमी वागुर्म्या गेल्ले. पयर वागुर्म्या गेल्ले थंय आमी तांकां लोकांक हेल्प केली. पण थंय जो आमदार आहा जो पिरवळचो, त्या पिरवळच्या आमदारान थंय येयलो गेलो, कांयच तो काम करूंक ना. दुसरो भवी हो आमचो धवळेकार येयलो, मातशें तेंच्या घरान गेलो, भायर सरलो. प्लस तिसरे आनी कोण कोण येयले ते येयले गेले. ते कितें आहा, आमी आतां एक काम करता 6 म्हयने उरल्यान आतां इलेक्शनाक काम करता म्हणून सांगपाक, ते आमच्या आतां दाखोवपाक हें फुडें तांकां सांगता, आमच्या लोकांक पिरवळच्या लोकांक पयलीं खास करून सांगता, तांकां दालाल घेवं नाका. मेन म्हणल्यार कित्याक सांगता, हे न्हू हे आमकां लाचार करतले. ह्यान फुडें तर ते येयत न्हू, हे लाचार करतले. हांव इतकेंच म्हाजे 2 उतरां सांगून सोंपयता. दिनेश रे. गोरेश उलयता, गोरेश. दिनेश खंय रे? आनी कोण उलयता? आयज आमच्या हांगा पिरवळच्या मतदारसंघात एक ऑफिस आमगेलें रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें ऑफिस ओपन जाल्लें आसा. ह्या क्षणाचेर हांव सांगूंक सोदता सगळ्या गोंयकारांक की ही क्रांती जी आसा ती खंयची धर्माची, जातीचेर जावं एका गांवाची जावं वाड्याचेर ना मर्यादीत ना. पूण ही क्रांती जी आसा ती आतां एका विचाराची आसा. विचार कसले आतां? विचार गोंय सांबाळपाचें, गोंयकारांचें अस्तित्व सांबाळपाचें. हे दलालांनी सगळे आमचे जे गोंय आसा ते काबार करपाचें थारायल्लें आसा. आनी ही क्रांती जी आसा जे आमी आतां सगळे फुडें सरलेले आसात ते आतां गोंय वाचोवपा खातीर, गोंयकारांचें अस्तित्व टिकोवन दवरपा लागून आमी आयज फुडें सरलेले आसा. तर हांव तमाम गोंयकारां कडेन मागता की आमी सगळे एकजुटीन आनी एकमुटीन एकठांय जावन हे दलालांक धडो शिकोवपाचो आनी आमचें अस्तित्व कितें तें हेंकां दाखोवन दिवपाक जाय. हो टायम येयल्लो आसा आमकां एकठांय जावन काम करपाचें. देव बरें करूं. आज 15 ऑगस्ट आणि आम्ही स्वातंत्र्य दिवस म्हणून हो साजरो करता देशभर. सांगपाचें एकूच म्हटल्यार आमकां स्वातंत्र्य एक क्रांतीवीरांनी करून दिल्लें, पण प्रत्यक्षान आतां पळयत जाल्यार आमकां तें स्वातंत्र्य ना. आमकां रायट टू फ्रिडम, रायट टू स्पीच हे फंडामेंटल रायट आसा, पण ते रायट उलयल्यो की काबार करता आमकां. हे नाच फक्त भोवल्या नांवा पुरते पुस्तकांचेर आसा, पण रायट म्हणटा ते आमकां उलोवपाकूच दवरूना तेंच्यांनी. तशीच ही क्रांती फुडें घेवन एक 3000 वर्सां पयलीं आचार्य चाणक्य हेणी एक अखंड भारत एकेकडी करून दिल्लो. मागीर तशेंच भरपूर क्रांतीवीर जाले. थोडे म्हाका यादी प्रमाणे सांगता, आमचो क्रांतीवीर भगत सिंग हेणी आपल्या आयुश्यांतले भरपूर शिकोवन सुद्दां आपलें आयुश्य सगळें लोकांक लागून समर्पीत केलें. तेच्या बरोबर जे वांगडी आशिल्ले 2 जाण ते गद्दार जाले, हेका लागून तो तितून ते कोर्टान फसलो. बाकीचे 3 वांगडी आशिल्ले तेंच्यांनी स्वता आपल्या भगत सिंगान आपल्याक स्वता गळ्याक लावन घेतली, म्हणजे दिली तेणी. तेकाच त्यो फाशी दिता पळय तेका सुद्दां तेणी त्रास केले ना. परत तशें आजुनूय गोंयांत देशांत पळय जी लाचारी चलता तशी त्या वेळार सुद्दां तेका ब्रिटिशांनी लाच दिल्ली. तेणी मागलेलें की कैद्यांक स्वतंत्र मेळचें, बरोवपाक कागद ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो मेळच्यो म्हणून सांगलेल्यो. पण तेणी सांगलें आपल्याक नाका बाकी सगळ्यांक जाय म्हणून.
त्याच्यानंतर जे आंदोलन जालें उपोशण केलें 115 दीस तेणी उपवासी रावन तेणी दीस काडले. शेवटाक हे प्रकरण मिटना जालें. ब्रिटीश सरकारान एक चालाकी केली. ते चालाकीचेर तेणी तांकां कितें केलें, तेंचो आय विटनेस जे गद्दार जे 2 जाण आशिल्ले पळय तेंचो आय विटनेस दवरलो तेणी आनी तेतूंतल्यानसून तेणी ताका एक पनिशमेंट दिलो आनी ताका फाशी दिली. फाशीची ऑर्डर दिली. फाशी आशिल्ली 24 मार्च 1931 ह्या दिसा. पूण हे गद्दार ब्रिटीश सरकार आशिल्लो पळय न्हू तेणी कोर्टाची ऑर्डर हाडून 23 मार्च 1931 ह्या दिसा केली. कारण हेजें एकूच आशिल्लें, तेजी देशभर जी आशिल्ली क्रांती जश्यो बारीक न कळटा तांकां फाशी दिली. अशें हे गद्दार ब्रिटीश सरकार आशिल्ले. आज तशीच आमची गोंयान सेम परिस्थिती येयल्ली आसा. ह्या गद्दारांनी ह्या दलालांनी अशें करून दवरलेलें आसा. हेका लागून आमकां सगळ्यांनी गोंयकारांनी क्रांतीन सहभागी जावपाक जाय. हांवें म्हाका जो थोडोसो इतिहास आशिल्लो तो हांवें तुमचे पर्यंत सांगलेलो आसा. तुमी स्वता पुस्तकां वाचची. इतिहासाची जी क्रांतीविरांनी करून दवरलेली. आज ह्या क्रांतीविरांनी आमच्या देशाक लागून हें केल्लें म्हणून आमी आज हांगा आसा. जर तेंच्यांनी तर तशेंच गोंयान फ्रिडम फायटरांनी भरपूर काम केलें आसा. आज फ्रिडम फायटर रस्त्यार तेंची हालत पळय कितें करून दवरल्या ती ह्या सरकारांनी. आज तांकां खुर्चेर बसपा जाय. ह्या फ्रिडम फायटरांक लागून ह्या खुर्च्यांचेर बसल्या आनी आज तेंचेर अन्याय चलता. हेका लागून सगळ्यांनी एकवटान सगळे NGO आसा पळय अशें न्हू वेगळे वेगळे भाग करून न्हू एकी कडेन रावन एकवटान क्रांती करपाक जाय. तेन्नाच गोंयान क्रांती जातली. थँक्यू. सांगपाक म्हणल्यार आमचे आतां 2022 आतां इलेक्शन येवपाचें आसा तेन्ना सगळ्यांनी आरजेकूच सपोर्ट करचो आमच्या शिरोळ मतदारसंघात. आनी आमचे हांगासर डोनेट केला ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आनी सगळ्या आनी सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा सगळ्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साक. आयज ऑफीस हांगा दिल्लेलो आसा आशीष भवन, सो ताका थँक्यू म्हणटा. आनी हांव एकूच म्हणटा सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी युनायटली एकटे जावन आरजेकूच सपोर्ट करचो. कित्याक आरजे जे करता ते खरेंच गोंयकारां लागून करता, गोंयकारांच्या अगेन्स्ट करिना. हें तुमी याद दवरचें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साकूच सपोर्ट करचो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो गव्हर्नर हांगा निवडून हाडचो. थँक्यू. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक सगळ्या येयल्ले बद्दल. तशेंच हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमकां ऑफिसाचो खरीच गरज आशिल्ली. आमकां खंयच असो जागो नाशिल्लो जे जाग्यार आमी बसून खूब जाणां उलयता.